प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या गोंयांत जायतीं फेस्तां जातात. वरोसभर आमच्यो परबो आसतात. सायबीण मांयचीं फेस्तां, सांताकुर्साचीं फेस्तां, सांता भोक्तांचीं फेस्तां जायतीं कोत्ता आमी आमच्या गोंयांत. आनी प्रितीच्यानो, एक खेरीत परब आमच्या फिरगोजांनी, जायत्या आमच्या फिरगोजांनी आमी कोत्ता तें म्हणल्यार साक्रामेंताचें फेस्त कोत्तात. साक्रामेंताचें फेस्त, सांतिस्माची परब, द फीस्ट ऑफ द ब्लेसड सॅक्रमेंट. आनी हें नोयेनां आमी केल्या उपरांत परबे सोमोयार मीस जातकूच पाद्री सांतिस्म घेवन एक व्हडलें पुरसांव काडटात आनी सांतिस्म सगल्याक भोंवडायतात. ते टेक द ब्लेसड सॅक्रमेंट ऑल अरावंड. कित्याक लागून कोत्तात गाय? जेजूचो आशिर्वाद मागोन, सगल्यांचेर जेजूचो आशिर्वाद मागोन हें सांतिस्माचें पुरसांव आमी काडटा. द प्रोसेशन ऑफ द ब्लेसड सॅक्रमेंट, युकरिस्टीक प्रोसेशन. थोड्या भायल्या देशांनी आनिकूय गोणगोणान कोत्तात. सारके रस्त्यांचेर शारांनी बा भोंवडायतात सांतिस्म गाडयेन बा घालून. मोगाच्यानो, युकरिस्टीक प्रोसेशन, सांतिस्माचें पुरसांव हाका आमी म्हणटा. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान पयलें सांतिस्माचें पुरसांव जालेलें, द फर्स्ट एवर युकरिस्टीक प्रोसेशन, ताची आमकां खबर आयकूंक मेवता. सांतिस्म घेवन कोण गेलो काय? सायबीण मांय घेवन गेली. जेजू तिच्या काळजान आसलो, जेजू तिच्या कुसव्यान नासलो. आनी ह्या जेजू घेवन सायबीण मांय जिवी ताबेर्नाकल जी आसली ती वेता, दोडवोडान वेता एलिझाबेथीक भेट करूंक. आनी प्रितीच्यानो, खूब पयस ती वेता. आनी जेन्ना ती वेता एलिझाबेथीच्या फुड्यान, जेजूक आपल्या कुसव्यान घेवन सांतिस्म घेवन ती वेता, एलिझाबेथीक बाग मेवता. शी इज ब्लेस्ड टू बी द फर्स्ट पर्सन टू विटनस द युकरिस्टीक प्रोसेशन. ती जेजूक ओनमोता. आनी मोगाच्यानो, जेन्ना सायबीण मांय एलिझाबेथीच्या फुड्यान येता, जेजूक आपल्या कुसव्यान घेवन, एलिझाबेथीच्या कुसव्यान जो बाळूक आसलो, जोआंव बावतिस्त, तो खुशालकायेन उडी मारता. कित्याक सायबीण मांयच्या कुसव्यान आसलोलो बाळूक जेजू एलिझाबेथीच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकाक, जोआंव बातिस्ताक, मूळ पातकांतलो निथोड कोत्ता. केदें व्हडलें बाग प्रितीच्या बाबा भयणीनो. आनी जेन्ना हें बाग तिका फावो जाता, एलिझाबेथीच्या तोंडांतल्यान ती बरीं उतरां भायर सोदता. उस्तोर्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. प्रितीच्यानो, सायबीण मांय सुभागी. जेन्ना आमी सांतिस्माच्या फुड्यान वेता, एडोरेशन आमी कोत्ता, सांतिस्माचें बोजोण आमी कोत्ता, तेन्ना आमी म्हणटा, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें पवित्र नांव. एलिझाबेथ सायबीण मांयक म्हणटा, उस्तोर्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. प्रितीच्यानो, सायबीण मांय जेजू घेवन एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता. दुसऱ्या जेजूक वता. सान फ्रांसीस शावेरान तेंच केलें. जेजू घेवन तो दुसऱ्या देशांनी भोंवलो, दुसऱ्यांक भावार्थ परगटीत तो गेलो. ही कॅरीड जीजस टू अदर्स. आनी आयज सान फ्रांसीस शावेर आनी सायबीण मांय तुका आनी म्हाका तोच उलो कोत्ता. जेजू घेवन दुसऱ्याशी वचोंक. टेक जीजस टू अदर्स. जेन्ना पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आनी जेन्ना जेजूक आमच्या काळजान आमी घेता, तेन्ना सायबीण मांय भाशेन हांव एक जिवें ताबेर्नाकल जाता. आय बिकम अ लिव्हिंग टॅबर्नेकल. आनी एकदां जेजूक म्हज्या काळजान घेतल्या उपरांत हांव जेन्ना घरा वेता, तेन्ना म्हाका दोन ऑप्शन आसा. म्हज्या जेजूक बोश्टाव येता वा म्हज्या जेजूक मोहिमा दिवंक जाता. आय हॅव टू ऑप्शन्स. इदर आय कॅन डेसक्रेट जीजस थ्रू माय रॉंग लायफस्टायल, ऑर आय कॅन ग्लोरिफाय जीजस. जेजूक बोश्टोन गायी सोन नाका जालेली उतरां उलोवन दुसऱ्यांक दुखोवन म्हज्यान तें करूंक जाता, वो जेजूक हांवें म्हज्या काळजान घेतला, त्या जेजूक म्हज्यान दुसऱ्यांक परगटूंक जाता. आय कॅन ग्लोरिफाय जीजस. मोगाच्यानो, आयज जेन्ना आमी हांगासर आयल्या, ह्या बागी सुवातेर आमी आयल्या, आमी एक्सपोजिसांवान वांटो घेवंक आयल्या. जायते दीस एक्सपोजिसांव चलता. जायतीं जाण हांगासर वावर कोत्तात. आनी एक एक पावट कोणाक विचारीत जाल्यार तुवें गोंयच्या सायबाचो उमो घेतला काय म्हणून, थोडी म्हणटा, फादर घेतला, हांवें 2 पावट घेतला, 3 पावट घेतला, 4 पावट घेतला, 5 पावट घेतला. व्हडली खुशालकाय. सोयेक मेवता आमकां 10 वर्सान 1 पावट. उमो आमी घेवंकूच जाय. पूण गरजेचें म्हणटा पळय तें
आमी सान फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आपणावंक जाय. उमोग घेतल्यारूच जायना, पूण आमी ताचें जिवीत आपणावंक जाय, ताची चाल आपणावंक जाय. जे भाशेन जेजूक तो घेवन गेलो दुसऱ्यांक, आमी जेजूक दुसऱ्यांक पावोवंक जाय. सायबीणमाचे भाशेन, सान फ्रांसीस शावेराचे भाशेन हें चड गरजेचें जावन आसा. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, वी नीड टू कॅरी जीजस टू अदर्स. हो भाग्यवंत हेंच तुका आनी म्हाका शिकयता. सायबीणमाय हेंच करूंक तुका आनी म्हाका देख दिता. पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटा, द लायफ ऑफ जीसस इज अ लायफ फॉर अदर्स, अ लायफ ऑफ सर्वीस. जेजूचें जिवीत दुसऱ्यांक पासत जेलेलें जिवीत, आनी हेंच जिवीत तुवें आनी हांवें जिवंक जाय. नातालां उमरार पावल्यांत, नातालाची परब लागीं पावल्या. जायती खुशालकाय आमच्या काळजांनी आसा, जायती तयारी आमच्या घरान आमी कोत्ताव. क्रीब, स्टार आनी डेकोरेशन सगळें आमी कोत्ताव. एक धाकटुलो भुरगो काल मेवलो, म्हाका विचारलें ताचे लागीं, बाबा घरा जालें रे सगळें तयार, क्रीब बा स्टार बा घालून जालें? फादर आजून जावंक ना, कांयच तयार जावंक ना. पूण आतां फादर आमकां हॉलिडे पडल्या इस्कॉलान, म्हज्या डॅडी मामीक आदार करून म्हाका सगळें तयार करूंक जाय. मोगाच्या न्हू, एकूच सांगता निमाणें, जेन्ना नोखेत्र आमच्या घरान आमी घालता, त्या नोखेत्राक एक खिरीत ओर्त आसा. एकूच सांगता, उगडास तर. दी स्टार हॅज अ सिग्निफिकन्स. कोणाचो उगडास कोत्ता आमकां नोखेत्र? ओदिंतीच्या विद्वानाचो उगडास कोत्ता. द वायज मॅन फ्रॉम द ईस्ट. नोखेत्राच्या उजवाडान ते जेजूशी पावले, आनी नोखेत्र थांबलें तेन्ना तांकां कोण येयलें जेजू ते सुवातेर आसा म्हूण. आनी थंयसर गोरवाच्या गोठ्यान भितर वचून तांणी जेजूक नमस्कार केलो. जेजू थंयसर तांकां मेवलो. नोखेत्र थंयसर रावले, आनी नोखेत्रेक खुणा जावन आसली, थंयसर तांकां जेजू मेवतलो म्हूण. जेन्ना नोखेत्र हांव म्हज्या घराच्या फुड्यान दवरता, तेन्ना हांव संवसाराक परगट कोत्ता, हे सुवातेर तुका जेजू मेवतलो. जे भाशेन नोखेत्र थांबलें थंयसर उदेंतीच्या विद्वानांक जेजू मेवलो, हांगासर म्हज्या घराच्या फुड्यान नोखेत्र आसा, हे सुवातेर तुमकां जेजू मेवतलो. जाल्यार आमच्या गोराब्यान जेजू कितलो म्हूण आसा गाय? जेजूच्या भाशेन जेजूक मानता पळय ते आमी कोत्ता गाय? आयच्या दुसऱ्या वाचपान हेब्रेवांक बरयलेली चिटीन होच संदेश आमकां मेवता. चाली रिती आमी करूंक जाय खऱ्यो, पूण गरजेचें म्हणटा तें देवाची खोशी करूंक. सायबीणमायन देवाची खोशी केली, सान फ्रांसीस शावेरान देवाची खोशी केली, तुवें आनी हांवें देवाची खोशी करूंक जाय. वेन वी डू वॉट गॉड वॉन्ट्स अस टू डू, तेन्ना जेजूचें आसणें आमच्या गोराब्यांत आसतलें. जाल्यार प्रितीच्यानू, ओदीक आनी ओदीक जेजूच्या मोगान लासूया, आनी सायबीणमाय भाशेन, सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी जेजूक दुसऱ्या शीन व्हरोया. हांव जेजूक म्हज्या काळजान घेता तेन्ना, कुम्याव घेता तेन्ना जेजूचें मांस म्हज्या मांसान रिगता, जेजूचें रोगत म्हज्या शिरांनी व्हांवता. हांवें जेजूचो रूपकार जावंक जाय. आय शूड बी जीजस. जाल्यार जेजूचो मोग सगल्याक शिंपडावंक सान फ्रांसीस शावेराची मोजत आमी मागुया, आनी ह्या पवित्र मिसांतल्यान किरीत कृपा आनी आशिर्वाद आमकां जोण एकल्याक मागोन घेवया.